वास्को निवाड्यार पीडब्ल्यूडीच्या टाकयेची सध्या वायट परिस्थिती जाल्या. उदकांत चिखल, टाकयेक धड धाकणें ना, भितरली सगळी यंत्रणा कळमेल्या. उदक पिवन जिवाक कितें जायत म्हूण लोकांक भंय पडला. कितली वर्सां जाली ही टाकी खंय साफ केल्ली ना. पीडब्ल्यूडीन लक्ष घालचें म्हूण थंयचो लोक मागता. मग पाणी नाही, पाणी सगळं खदूळ येते. ह्याचं हे केलं तर ते बिल पण येते तेवढं जास्त येते. मग ते सगळं येऊन बघायला पाहिजे. पाणी साफ आहे? पाणी नाही, साफ नाही, सगळं खदूळ येते, सगळं कचरा कचरा. कपडा घालून घालून बांधायला पाहिजे आम्हाला, बांधून आम्ही पाणी भरतो. ते पण पाणी लवकर जाते, 3ला पाणी येते, 6, 5:30, 6ला म्हणजे पाणी जाते. हांगासर न्ही उदकाचे आमकां खूब प्रॉब्लम जाता. उदक सारकें येना आमकां आनी उदक न्ही सगळें व्हांवून वयता. कोण पळयना, कोण हांगासर तेजी चवकशी करिना. आनी हांगा येवन आमी पळयलें न्ही तर हांगासर सगळें टाकयेचें झाकण सुद्दां उगडें आसा आनी सगळें कलमेल्लें आसा भितर. तेन्ना तें उदक पावसाचें उदक भितर वयता आनी तें उदक आमी आमच्या भुरग्यां भुरग्यांक जर कितें रोग जालो जाल्यार पळय हाका कोण जबाबदार आसा? कांयच ना, एक धाकणें ना, धाकणें कलमेल्लें आसा, भितर शिडी आसा पळय ती सुद्दां कलमेल्ली आसा, प्रत्यक्ष दोळ्यान पळयलां. आनी तें तांबडें उदक जावन तेंच आमच्या घरांनी पावता. कळमेचें उदक हें घरान आसता, तें आमी पिवपाचें. म्हटल्यार पळय आतां कशें कितें चल्लां तें. गव्हर्मेंट कितें करता कांय खबर ना. कशें करून तें मातशें हेजेर लक्ष घालचें आनी हें काम मातशें बेगिना मातशें क्लीन करून घेवचें. हितूनसून आमकां न्यू वाडे आख्खें उदक सप्लाय जाता. उदक लेस लेस म्हण हांव बेश्टे इन्स्पेक्शनाक गेल्लो जाल्यार पळय जाल्यार वयर टाकी येवन पळय जाल्यार हे धाकण्याची हालत पळय, हे धाकण्याची हालत पळय. तितून सगळें पावसाचें उदक भितर वता. आम भितर देंवोन पळयलो जाल्यार तितून एक पांय भर माती आहा, एक ट्रक सुमार माती आहा भितर, ती क्लीन जावंक ना. म्हाका दिसता लास्ट 5-4-5 वर्सां दिसता म्हाका ती क्लिनूच जावंक ना दोनूय टाकयो. आनी ह्याच टाकयेचें उदक आमी वयर ह्या व्हडल्या टाकयेन सप्लाय करता आनी मागीर आमकां न्यू आमच्या गड्डोर घरान सप्लाय जाता. हांव मागता हे पीडब्ल्यूडीचे कोण इंजिनियर आहा, ए जेई आहा, तांकां इमिजिएटली हेजेर एक्शन घेवन हे आमचे दोनूय टाके साफ करचे आनी आमकां उदीक बरे भशेन सप्लाय करचें. आनीक कांय सेफ्टी हिंगा ना. ते चेंबराची धाकणी आहात पळय ती तर सारकी करची आनी ताका वेवस्थीत लॉक बी मारून तो सिस्टम करचो. कित्याक फाल्यां हिंगा भितर सोदतलो कोणूच आनी कितें बी कितें तर घाललें आनी सगल्यांक आमच्या निवाडेकारान हें उदक तर पावलें जाल्यार सगलीं भुरगीं तशेंच आमी कितें बी जावंक शकता व्हडलो कावस. ताका लागून आमी आमच्या कौन्सिलर बाब कौन्सिलर आमच्या गौरेशा लागीं मागलां की कितें तर तूं फुडें सर आनी कितें तर कर म्हणून. पयलींच लोकांचे उदकाक हाल, कशें कशें करून मुरगांवां उदक पावता पावता ते असले घाण आनी कळमेल्लें. खरी ही टाकी 6 म्हयन्यांतल्यान एकदां तरी साफ करूंक जाय, मात म्हयन्यांनी 6 वर्सां जाली कोणें थंय लक्ष घाल्लें ना. पीडब्ल्यूडीची ही असली 24/7 उदका पुरवण. प्रुडंटा खातीर दिशांत परब. चिचिणी दुर्गावाड्यार आयतारा सकाळीं प्राणी मित्र नेवीज रॉड्रिग्जान मानगें धरलें. ह्या मानग्याच्या भंयान फाटले कितलेशेच दीस जाले लोक नुस्तें धरपाक आनी शेतांनी वचपाक भिताले. उपरांत ते मानगें राना खात्याच्या स्वाधीन केलें. ह्या मानग्याक लागून दुर्गावाड्यावेले लोक शेतांनी नुस्त्याक वचपाक भिताले. निमणे आयतारा ताका धरलें, ताका राना खात्याच्या स्वाधीन केलां. घेवया एक ब्रेक.